नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। साळगांव मतदारसंघांची सगळ्यांत व्हडली पंचायत रेज मागूस, ज्या रेज मागुसाच्या भागाक एक मांडवी तीर लागता, त्या तीरान पयलेच आमचे कॅझिनो आसा, तितून आता आणखी एक व्हडले 5 फ्लोराची भर जावपाची आसा, हें सिद्ध जालें। म्हयन्याभरा पयलीं CRZ डिपार्टमेंटान ताका सगळी परमिशनां दिल्लीं आसा आनी आमी हो विरोध करीत आसा। पण जंपिंग फ्रॉग आयज येयल्लो थंयचो लोकांक मुर्खान काडपाक आपूण RTI मागता। ह्या जंपिंग फ्रॉगाक खबर ना, आपूण स्वता गव्हर्मेंटान आसा आनी सत्ताधारी गव्हर्मेंटान आसा, विरोधान ना। इतके खंय जालो जंपिंग फ्रॉग आनी त्याच्या बरोबर आयज आपलो लेबर कॉन्ट्रॅक्टर आसलो, नौटंकी लोकां मदीं गेल्ले। हांव प्रत्येक गांवच्या लोकांक अपील करता, वेरें, नेरूल, केगदोळी स्पेशली हेंचेर ह्या जंपिंग फ्रॉगाचेर आनी त्या लेबर कॉन्ट्रॅक्टर विश्वास दवरूं नाका। दोगूय नंबर 1 फोटींग। हांवें जेन्ना उलयलो काय हांकां बऱ्यो मिरच्यो झोपता, झोमल्या पांयान मागीर हे जाता, फ्रस्ट्रेट जाता ते आनी मागीर कित्याचें कितें उलयता। परत सांगता रेज मागूसच्या लोकांक सांगता, भायर सरा, नाल्यार तुमचें अस्तित्व तुमी विटयतले। ह्या कॅझिनो विरोध करा, हांव तुमच्या बरोबर आसा। आमकां कायद्याची लढाई लढची पडटली। ज्यो तिसऱ्यो शिनाण्यो म्हण शेवटाळ्यो पडटा त्यो कायमच्यो बंद जातल्यो आनी हे मरे सगळे भायर येतलो कोणाचेर जाणा मरे उपासमारीचो पळ आमच्या गांवचेर। हो आमचो पळय जंपिंग फ्रॉग आहा तो गांवांत काय रावना। आता सध्या तेजो 3ऱ्या अंकान प्रवेश जाल्लो आसा आनी 27 तो अंक काबार जावपाय नाटक आनी तो घरा बसपाचो। तेका लागून सांगता हांव, भायर सरा आनी ह्या कॅझिनो विरोध करुया, असो विरोध करुया, हे अस्तित्व मिटोवपाचो कॅझिनोचो आमी प्रयत्न करुया। देव बरें करूं।